ऑलविन डिकॉस्टा सांत जोसे दी आरियास तू कितले वर्सा तियात्रान आसता लाइक इट ऑलमोस्ट नाउ 7 इयर्स कितले तियात्रान खुचे जायते जायते किसान किसान दाजींची ताचे तियात्रान आसला एल्विस कार्मेन ताचे तियात्रान आनी तशें जायते आमच्या गांवच्या पासून पद सुकोरू हाचे तियात्र खंयच्यान स्टार्ट केलें तुवें खेळ तियात म्हणून आसता हय खेळ तियात हय बिफोर लँट न्हय लँटा बिफोर लँटा आनी आमच्या वाड्यान पासून अशें एक्टींग आसतालें हय तातूंत पासून पार्ट घेतालो हय तातूंतल्यान हांव म्हजो एक्टींग तुका वर्सां कितली म्हाका 26 इयर्स 26 आनी वर्कींग येस आय एम वर्कींग इन चायल्डलँड एमर्जन्सी हेल्प या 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 इन मारगांव येस येस इन मारगांव पूण हें आतां कितें म्हयन्याक कितले शो जाता आमचे आमचे मोर ओर लेस 50 पासून जाता 50 पासून सो काम खूब आसा न्हय काम जायते आसता कामाक सावन येवपाचें मागीर हांगा येवपाचें You enjoy it? Yes, yes, I enjoy. I like it because of that reason I'm acting in the theater. Sagle kotin kaam kine theatran kaam korpak for someone of your age, what is the toughest thing? Toughest thing is you should have liking for that whatever you are doing. Getting started, people encourage, log support korta. Yes, yes, yes. Dita support dita. Yes, yes, yes. Why? When your acting is good, then definitely people are supporting you. तुझे मेन गायडन्स कोणे दिल्या तुका म्हणूंक जाता तियात्रिस्ट म्हाका सारको मेन म्हणटा प्रिन्स जेकब ताचे कडल्यान हांवें जायते शिकला कशें एक्टींग करूंक जाय कितें केन्ना कितें म्हणूंक जाय डायलॉग केन्ना डिलिव्हर करूंक जाय ताचे कडल्यान चडशें फुडें प्लॅन्स कितें फुडें तियात्रान नाचपाचें लायक आनीक म्हजें काम चालू दवरपाचें तुका खंयचे रोल सगळ्याकीन चड आवडटा म्हाका कॉमेडी करपाक चड आवडटा कॉमेडी करपाक पूण आयज हांवें कॉमेडी रोल केला ओके एज अ जेरोम एज जेरोम एज अ जेरोम द कूक लुकास द केटरर केटरर आतां कितें डबल रोल आतां हांव कितें आतां पुलिसांक जॉयन पुलीस जाता ह्या रोला सेकेंड हाफाक हांव पुलीस हय सो सगळो म्हजो रोल पुलीस जावन आयच्या तियात्राचें नांव सांगशी आनी थोडक्यान अबावट वॉट इट इज काजार वो बाजार तियात्राचें नांव काजार वो बाजार इट्स लायक तुमी जाता तुमचे लागीं जाता ते भाशेन तुमी काजार करपाक जाय लोकां लागीं रीण घेवन काजार करचें कित्याक तुमकां मागीर फारीक करपाक मागीर तुमचे त्रास जाता ते भाशेन आसा सारकी बेस सगळें मॉरल आसा न्ही देर इज अ मॉरल जायते आसा मॅसेज जायते आसा कोण तूं मॅसेज कसो घेतला ते तुजेर आसा जायते भाशेन मॅसेज आसा देव बरें करूं ऑल द वेरी बेस्ट थँक्यू थँक्यू